हे वरस पापा फ्रांसिसान जुबलेवाचें वरस म्हूण परगट केला. आमच्या दिवसेंत यात्रेक भेट करच्याक 4 जागे आमी दळस परगट केलेले आसात. पयलें आमच्या दिवसीची कॅथेड्रल मिलारमायाचे पिर्गस कल्याणपुरू. दुसरें सान लोरेसाची बाजिलिका आत्तोरू. तिसरें कलमाडी वेलांकनी मायेचें पुनशत आनी चवथें सांत आंतोनीचें पुनशत केरेकट्टे. वर्सां मदें केदाराय हांगासर येवन मागणें भेटोवेत, मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जावयेत. पूण इंदुलजन्स मेळा जैतर सुटावें कुमसार हरएकल्यान जावंक जाय आनी उपरांत प्रत्येक तरान पापसेबाच्या आनी पवित्र सभेच्या गरजांक मागोवंक जाय. आनी तोवड्या प्रत्येक इंदुलजन्स येवंक तुमकां अवकाश आसा. हांगासर जायती अभिवृद्धीची कामां जावनूच आसात. आद्यता आमी दिल्ली आसा आत्मेक संगतीक आनी त्या देखून बाब सुनील हांगासर आत्मेक संगतीक प्रामुख्यता दिवन आयिल्ल्या भक्तिकांक तांकां जावं पुरो समालोचन मागणी जर तरी पंगड आयलो मिसा ही सर सेवा हांगासर ते दिवनूच आसात. सांगातास आमची एक आशा जावन आसली सांत आंतोनो दुबळ्यांचो पात्रोन आनी देखून ताच्या नांवान हांगासर निर्गतिकांक एक आसरो बांदचें आमचें येवजन हें काम आदल्या वर्सा आमी आराम केला. तें जावनूच आसा. मदगात एक 3 म्हयने आमकां सरकाराच्या थोड्या नियमा प्रमाणे ते मदें बंद पडले. म्हळ्यार आमकां जाय तसले सहाय्यत त्या वेळार लाभनातली आनी आतां तें परत काम चालू आसा. सबार जणांनी तुमी हांगासर तुमची कुमोक दिल्या. परत फूल वा फुलाची पाकळी दिवन जें कितें आमचें येवजन आसा तें पूर्ण करूंक तुमचो सहकार आनी आदार मागता. हें घर आमच्याच देशीच्या निर्गतिकांक हांगासर धर्मार्थ सेवा तांकां सर मेळटली. हें मतेन दवरून आमी कितें साध्य आसा ती कुमोक आमी करया. सोम्या तुझे भोवती तुझे तान पोशी संकर पराकले तान परगडतेल्या तुझी दिरवी तुवें आमकां वेसला इश्ट म्हणून पळयला दैवी जिवान भरला वार्ताने कोटायला कर्जा मोनाने वार्ताने कोटन जमल्या सोम्या तुझे भोवती तुझे तांपोशे संभरून पराकली तान परगटेल्या तुझी दिवी बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं मोगाळ भवन आणि बहिणीनो पवित्र सातोळ्यांत आमी आसां आणि प्रमुख जावन ह्या सातोळ्यांत देवाचो मोग जेजू क्रिस्तांतय कसो उगडापो जालो तें आमी नियाळ करता. येदोळूच हांवें सांगलेलीं उतरां सांत ह्या संवसारांत आसलेल्या लोकांचो मनशांचो ती सगळीं आपणाची म्हणून
लेखून आमच्या सुम्यान मोग केलो. हो मोग निमाण्या जेवणार ताणें दाखयलो. कोण व्हरतो गे म्हणून ताणें विचारलें. जवान वाडसो या जवान सेवसो. तो व्हरतो तरी तांचे मदें सेवक जावन गुलाम जावन ताणें तांचे थंय आसलेलो तो मोग व्यक्त केलो. आनी अखेरीक त्या क्रुसार ताजो जीव सयत दिवन न्ही बऱ्यां खातीर कोण एकलो मेल्यारय मेलो तातूंत कितेंच विशेश ना. ताच्या बदलाक हांव मरतां म्हणून म्हणल्यार म्हणलें एका बऱ्या मनशा खातीर. पूण आमी सडाव जावन पातक्याचो जीव आमी विसारचो. पातक्यान वाचचें कोण आयकी नाका. पूण आमच्या देवान कितें केलें आमचे खातीर पातक्यां खातीर आमी वाचचे खातीर आमकां सस्नीक जिवीत मेळचे खातीर तो मेलो. आनी अशें म्हाका भावान आनी भयणीनो तसो वर्त मोग मनशा कुळांत ताणें उगडापो केलो. ह्या मोगा खातीर देवाक आमी अर्घान दिवया. ह्या मोगाक प्रति मोग दिवची मनशां आमकां कर म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. ह्या देवाच्या मोगाक प्रति मोग दिवची मनशां आमकां कर म्हणून आमी नम्रतेन मागया. सांत आंतोनीन ह्या पुंतळाच्या पात्रोनान देवाच्या मोगाक प्रति मोग दिलो. ताचें उतर वाचून तें जियोवन तें परगट कर. तेच प्रमाणे देवाचें उतर तें आयकून तें जियोवन तें परगट कर. आमी ह्या मोगाक प्रति मोग दिवची सांत आंतोनी सारकी आमकां कर म्हणून ह्या मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमी प्रार्थना करया. सांगात मोगाळ भावान आनी भयणीनो विविध गरजां खातीर विविध इरादे घेवन मागोवंक आमी हांगासर आयल्या. ते इरादे मानून घे आनी आमकां आदार दी म्हणून देवा लागीं मागोवन ह्या मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमचे पातकां आनी आमचें उणेंपण वळखून घेवया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो उसकुन्या उसारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या पसत भगवान सदांच सांगवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकुळट कर, सुमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सुमिया काकुळट कर, सुमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. सर्व पदवेदारा ससनांच्या देवा जेजूच्या कश्टा मरणाचो संभ्रम फावो त्या मनान करून तुझे भोगसाणे आमी जोडूंक पावूं. त्या आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता
ससनांच्या ससना. आमेन. इसाइया प्रवादेच्या पुस्तकांतले वाचप. द्वीपानो म्हजें आयकून घेया, पयशिल्ल्या लोकांनो म्हाका जीत दिया. हांव जल्मुचे आदीं सर्वेस्परान म्हाका आपयलो. म्हजे आवयच्या कुसव्यांत थावन म्हाका म्हज्या नांवान उलो केलो. ताणें म्हजें तोंड धारीचे तालवारी सारकें केलें आनी आपल्या हाताचे सावळेन म्हाका लिपयलो. ताणें म्हाका पाजलेल्या बाणा सारको केलो आनी आपल्या पोत्यांत म्हाका लिपोवन दवरलो. ताणें म्हाका म्हळें, इस्रायेला, तूं म्हजो सेवक. तुजे उदेशी हांव म्हजी महिमा दाखयतलो. पूण हांवें म्हळें, हांव निर्फळी वावुरलो. हांवें म्हजी सकत बेश्टीस आनी व्यर्थ खर्चिली. तरी म्हजो न्याय सर्वेस्परा कडेन आसा आनी म्हज्या देवाच्या हातांत म्हजें इनाम. पूण आतां सर्वेस्पूर उलयला. जाकोबाक ताचेशी परतून हाडूंक, इस्रायल परजेक ताचे बसोत एकठांय करूंक ताणेंच म्हाका म्हज्या आवयच्या कुसव्यांत आकारलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार म्हाका मान मेळ्ळो आनी म्हजो देवस आतां म्हजें बोळ. ताणें म्हळें, फकत जाकोबाच्या कुळयांक परतून उद्दार करूंक आनी इस्रायलाच्या उरलेल्या लोकांक पाटी हाडूंक तुवें म्हजो सेवक जाल्यार पावना. म्हजी सडवण पृथ्वेच्या शिमा पर्यंत पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. देवाचे उतार हे. तुझे तोंड तुझी सडवण परगडतेले सोम्या. मुझे तोंड तुझी सडवण परगडतेले सोम्या. सर्वेस्परा तुसो हांवें आसरो घेतला. म्हाका गिरीस फटवण पडो दिनाका. तूं न्यायनितीचो मुन्सिबीदार देखून म्हाका सोडून बचाव कर. म्हज्या उल्या कांदीव म्हजें तारण कर. मुझे तोंड तुझी सडवण परगडतेले सोम्या. जातो सर्वेस्परा मुझे खडक, मुझे भद्रतेचो आसरो. जातो मुझे जीव वाटोवचे खोटे. कित्याक तूं एकलोस मुझे खडक आनी मुझे खोटे नैवे. देवा म्हज्या नश्टाच्या हातांतलो म्हाका निवार. मुझे तोंड तुझी सडवण परगडतेले सोम्या. तूं धन्या म्हजो एकलोस परवोसो. मुझे तरणे प्रायर्थान तुजेरच म्हजो विश्वास. जल्मात हांव तुजेर हांव तेंकून रावला. मुझे आवयचे कुशींतान तुंच म्हजो सलयना. मुझे तोंड तुझी सडवण परगडतेले सोम्या. कशें वर्ड म्हूण म्हाका कळना, तरी म्हजे वोंड तुजे नितीवंत पळय.
म्हणजे तुझे सोडवणीचे कृत्या दिसभर गासयत आसतले देवा मुझे भुरगे प्रायर्था तू म्हाका शिकयत आयला आजून पर्यंत तुझी असर्या वर्णीत आसा मुझे तोंड तुझी सडवण परगडतले सौम्या मुझे तोंड तुझी सडवण परगडतले सौम्या वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया नमन तुका आमच्या राया तू खालसालोय बापा बोळये शेळये परी तुका वेलो खुरसार जोडच्या वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे बरी राया सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सवय आसो जुवांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्या इतलें सांगून जेजून आपल्या भितरच कळवळून म्हळें सतस तुमकां सांगता तुमच्या भितरलो एकलो म्हाका विश्वासघात करतलो कोणा विशांत जेजून अशें म्हणलें म्हूण कळनासतना शिसा एकले लागले लागीं ताच्या शिसा मदलो एकलो जेजूक चड मोगासो ताचे बगलेकच तेंकून आसुल्लो कोणा विशांत तो अशें म्हणटलो म्हूण विचार म्हणून सिमांव पेद्रून ताका हात भाशेन म्हळें देखून त्या शिसान आपली तकली जेजूच्या हड्ड्यार कुशेन बागून सोम्या कोण तो म्हणून विचारलें जाका हांव उंडेसो कुडको बुडून दिता तोच तो म्हणून जेजून एक उंडेसो कुडको बुडयलो आनीक सिमांव इस्करियोताच्या पुताक जुदासाक दिलो तो उंडेसो कुडको ताणें केल्ल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो तवळ जेजून ताका म्हळें तूं करूंक वेताय तें बेगीनच कर ताणें कित्या पासत अशें म्हळें म्हूण जेवणार बसलेल्या कोणाकच समजलें ना दुडवांची चिरी जुदासा लागीं आसली देखून परबेक आमकां कितें गरज आसा तें घे ओ दुर्बळ्यांक कांय इल्लें दी म्हणून जेजून ताका सांगला जायते म्हणून थोड्यांनी चिंतलें पूण उंडेसो कुडको घेतस तो तुर्तान भायर सरून गेलो तवळ रात जाल्ली जुदास भायर सरून गेल्ल्या उपरांत जेजून म्हळें आतां मनशा पुताक महिमा लाभली आनी ताचे सवें देवाकी महिमा लाभली देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाल्ली जाल्यार देवूच मनशा पुताची महिमा परगट करतलो बेगीनच परगट करतलो मोगाच्या भुरग्यांनू आनीक थोडोसो वेळ हांव तुमच्या संगता आसा उपरांत तुमी म्हाका सोदतल्यात पूण हांवें जुदेवांक सांगलें तें तुमकांय हांव आतां सांगतां हांव वेचे कडेन तुमच्यान येवंक जायना सिमांव पेद्रून ताचे लागीं विचारलें
सोम्या तूं खंय वेताय? जेजून जाप दिली, हांव वेता थंय तुज्यान आतां वाट धरून येवंक जायना, तरी उपरांत तूं येतलोय. पेद्रून ताका विचारलें, कित्याक? सोम्या आतां तुज्या फाटल्यान येवंक जायना? तुजे पासत जीव दिवंक सयत हांव तयार आसा. जेजून ताका जाप दिली, म्हजे पासत तूं जीव दिवंक तयार आसाय मू? सतच हांव तुका सांगतां, कोंब्यान 7 घालच्या आदीं 3 पावटी तूं म्हाका ना करतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वखणीत तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, देवाचें उतर आमी आयकलें. ह्या देवाच्या आयकल्ल्या त्या उतरां तावन थोडीं उतरां आमी विंचचीं जाल्यार एक उतर हांगासर अशें आसा. आयच्या पयल्या वाचपांतलें अखेरीचें उतर. तें उतर अशें म्हणटा, तुवें म्हजो सेवक जाल्यार पावना, म्हजी सोडवण पृथ्वेच्या शिमा पर्यंत पावचे खातीर हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. हांव तुका राष्ट्रांचो उजवाड करतलो. आनी राष्ट्रांचो उजवाड करचे खातीर देव ताच्या सेवकाक सुरवेर तावन विंचता म्हळें सती ह्या वाचपांत आमचे समोर दवरलेलें आसा. थंयसर हें उतर अशें आसा, हांव जल्मोवचे आदीं सर्वेस्परान म्हाका आपयलो, म्हज्या आवयच्या कुसव्यान तावन म्हाका म्हज्या नांवान ताणें उलो केलो. आयच्या किर्तनांत ती आमी हेंच पळयता. थंयसर किर्तनकार म्हणटा, जल्मांत तावन तुजेर हांव तेंकून रावलां, म्हज्या आवयचे कुशीन तावन तूंच म्हजो सलयनार. हांगासर आमी पळयता ह्या प्रवाद्याच्या पुस्तकांत आनी किर्तनांत देवातय तांकां आसो तो संबंद आदलो पुर्विलो, जल्मा तावनूच सुरवेर तावनूच. आनी देवान कित्याक तांकां ह्या संबंदांत दवरलां ताचो उद्देश स्पश्ट. आमकां सगळ्यांक उजवाड करचे खातीर, आमी हर एकल्यांनी देवाची महिमा परगट करचे, देवाची महिमा प्रसार करचे दिवे आमी जावचे खातीर. हें सत सुवार्थेन ती मोगाळ भावान आनी भयणीनो जेजून सांगलेलें आसा. आमच्या जण एकल्या विशयांत ताणें अशें सांगलां, तुमी जावन आसात संवसाराचो उजवाड. तुमी जावन आसात संवसाराचो उजवाड. कोणी दिवो पेटोवन कळशे पोंदाक दवरिना, बगार सगळ्यांक ताचे तावन उजवाड मेळचे खातीर तो एके दिवटोणेर दवरता. आनी त्या देखून आमकांय कळशे पोंदाक लिपोवन दवरचे खातीर उजवाड केल्लो न्हय. आमकांय तो उजवाड कोणायक पाशार जायनासलेल्या बरें आमी जिवोवच्या खातीर या उरचे खातीर आमकां रचलेलें न्हय. बदलाक मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, आमकां जण एकल्याक रचल्लें आमचे तावन महिमा परगट जायचे म्हणून.
जेजूची ह्याच दिशेन आसची उतरां आमी पळयता. थंयसर जेजू म्हणटा मनशा पुताक महिमा लाभली आनी ताचे सोबें देवाकी महिमा लाभली. देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवच मनशा पुताची महिमा परगट करतलो. वय जेजू जावन आसा आमचो भाव आनी जेजू ताच्याच जिणे विशांत हें म्हणटा. तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार म्हजे तावन देवाक महिमा मेळोवंक जाय. ती जावन आसा जेजूच्या जिविताची एक विंसवण, या जेजूच्या जिविताचो शेवट. आनी केन्ना त्या जेजू तावन देवाक महिमा मेळटा तेन्ना तो म्हणटा देवच ताका महिमा दितलो. आमी केदाळा मोगाळ भावान आनी भयणीनो, देवाची महिमा प्रसार करचे उजवाड जाता तेन्ना देवच अखेरीक आमकां ताच्या महिमेंत व्हरतलो, ताच्या महिमेंत आमकां तो जागो दितलो. आमी पळयता हें आमचें मिसांव आमी ल्हानतावनूच वळखलें आसा, वळखून घेतलें आसा. आनी त्या देखून आमी जल्माल्या उपरांत आमकां पवित्र स्नाना खातीर इगर्जेक हाडटात. आनी ह्या पवित्र स्नाना मुखांतर आमी ह्या क्रिस्ता थंयच एकवटलेलीं जाता. क्रिस्ताच्या जिवितांत एकवटलेलीं जाता आनी क्रिस्ताच्या मरणांत एकवटलेलीं जाता. म्हणजे आमचें जिवीत सोम्या सारकें करच्याक आमकां आपोवणें आसा. आनी ह्या वेळार स्मगळ भावान आनी भयणीनो आमकां वात दिल्ली आसा. आनी आमचे तर्फेन ती आमच्या आवय बापायनी आनी आमच्या पदोन मोदोरनी ती काण गेल्ली आसा. आनी आमकां ह्या जागान सांगलेलें आसा भावार्थाची दिवटी पेटलेली सांबाळूंक. हो भावार्थ सदांच पेटलेलो दवरूंक आमकां आपोवणें मेळ्ळां. आनी केदाळा हो भावार्थ आमी पेटलेलो दवरता तो हो भावार्थ आमचो भावार्थ, आमी उसारचो भावार्थ, आमी जियेवचो भावार्थ तो कितें गे म्हणून पेल्याक दिसता. आनी त्या देखून मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमचें मिसांव हें. पूण आमच्या सालत्या जिवितांत कितें जाता, कितें जाता जुवांच्या सुवार्थेंतच आमी पळयता. जुवां विशांत आनी ताच्याच विशांत जेजून सांगलेलें आसा ह्या संवसारांत जुवां एक जळतो दिवो कसो आसलो, एक जळतो दिवो कसो आसलो. देवाक परगट करूंक, जेजूची वळख दिवंक, जेजूची महिमा लोकांक दाखोवंक तो हांगासर आमच्या मदें आसलो. पूण लोकांनी कितें केलें? लोकांनी उजवाडा परस चड काळोखाचो मोग केलो. लोकांन उजवाडा परस अंकाराचो चड मोग केलो म्हणून थंयसर सांगलेलें आसा. मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी पळयता जेजून ताच्या शिसांक विंचलें आनी ताच्या शिसांक तेंच मिसांव ताणें दिल्लें, ताणें शिकयलेलें सयत. पूण आमी पळयता ताचे शिस आयच्या सुवार्थेंत दोगा शिशा विशांत प्रत्येक जाण आमकां सांगलेलें आसा. ते शिस कोण गे म्हळ्यार एकलो जुदास इस्कारियोत. आनी ताणें कितें केलें? केवल पयशांच्या आशेक लागून अंतराक तो रिगलो, काळोखान तो रिगलो. जेजूचो मोग करच्या बदलाक, उजवाडाचो जावन जियोवच्या बदलाक तो अंतराचो जालो. आनी ताणें आमच्या सोम्यांक जेजू क्रिस्ताक ताजो शिश जावन ताणें विकृत केलें. आनी ताणें विकृत करता आसतना थंयसर जुवांव एक वाक्य सांगता. तें कितें म्हळ्यार तोवळ रात जाल्ली, तोवळ रात जाल्ली. तोवळ रात जाल्ली म्हळ्यार ह्या उतरांचो अर्थ कितें? कितें म्हळ्यार तो देंवसाराच्या ह्या काळोखाच्या ह्या अंतराच्या प्रभावाक वळोवक जाल्लो म्हणलो अर्थ. वय जो कोण अंतराच्या ह्या काळोखाच्या प्रभावाक वळोवक जाता तो उजवाड इन्कार करता, उजवाडाक तो पयस करता. आनी आमी पळयता जुदास तेंच करता. जुदासाच्या जिवितांत तोवळ रात जाल्ली
कित्याक तो अंधकाराच्या प्रभावाक काळोखाच्या प्रभावाक वळोग जाल्लो. आमी परत पळयता थंयसर आसा पेद्रो. जेजू आपणान वेच्या विशयांत उलयता आनी आपूण खंय वेता थंयसर तुमकां येवंक आतां जावचें ना म्हणून तो सांगता. आनी पेद्रो उलयता आनी म्हणटा तूं खंयसर वेताय थंयसर आमी वेता. तुजे खातीर म्हजो जीव सयत दिवंक हांव तयार आसां. आनी जेजूक कळीत आसा पेद्रो विशांत. आनी पेद्रो विशांत उलोवन तो म्हणटा पेद्रो विशांत कळीत आसा म्हूण मनशाक चड मनशांचे अस्खतकाये विशांत ताका कळीत आसा. आनी तो म्हणटा वय कोंबो 7 घालचे फुडें तूं म्हाका 3 फावटी नेगार करतलोय. आनी कितें जाता पेद्रो त्या जेजूक नेगार करता. वय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, उजवाडाक साक्ष दिवच्या बदला ताका उजवाडाक साक्ष दिवंक जायते अवकाश मेळ्ळे. 3 फावटी अवकाश ताका थंयसर आसले. पूण उजवाडाक साक्ष दिवच्या बदलाक तोय एका वाटेन त्या अंधकाराच्या प्रभावाक वळोग जाला अशें तो दाखयता. उपरांत जुदासाक आनी पेद्रोक कितें व्यत्यास आमी पळयता मोगाळ भावानो आनी भयणीनो. पेद्रो उजवाडाक अशें येना, बदलाक अंधकाराची वाट धरता. पूण पेद्रो कितें करता गळगळ्यां रडता. ताच्या पाताक तो वळखून घेता. ताच्या मिसांव आपूण जियोंक सुकला म्हणून तो मानून घेता आनी तो उजवाडाक येता. उजवाडाक कसो येता आमी पळयता मोगाळ भावानो आनी भयणीनो. पवित्र सभेचो पयलो पापा साहेब तो जाता. आनी उपरांत आमी पळयता रोमांत तो ताका कुर्साचें मरण तो स्विकार करता. आपूण सोम्यां बरी कुर्सार मरूंक योग्य न्हय म्हणून तांकां सांगून म्हाका पांय वयर कर आनी मांडो सकयल कर, म्हाका कुर्सार मारा म्हणून तो म्हणटा. पळया उपरांत तो भियेना, बदलाक उजवाडाचो जावन सोम्या जेजू क्रिस्ताक तो साक्ष दिवंक फुडें सरता. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, ह्या संवसारांत आसता आसतना आमी एक सत वळखून घेवंक जाय. तें कितें म्हळ्यार ह्या संवसारांत अंधकाराच्या सक्त्या मदें आनी उजवाडाच्या सक्त्या मदें झूज जावनूच आसा. हें झूज आमच्या जल्मांतावन आमच्या मरणा पर्यंत तें जावनूच आसा. ह्या झुजांतावन आमकां मुक्ती ना. हें झूज निरंतर झूज. आनी त्या देखून आमी कितें करूंक आसा. आमी न्हय अंधकारांच्या सक्त्यांक आमचे सकत मेळोवचे, बदलाक उजवाडाच्या सक्त्यांक आमचे सकत मेळोवन झुजची व्यक्ती आमी जावंक जाय. व्यक्ती आमी जावंक जाय. हें जावन आसा आमचें आपोवणें. उजवाड जावन जियोवचें जावन आसा आमचें आपोवणें. आमच्या जिविता मुखांतर देवाक महिमा दिवचे बरी आमी जियोवचें हें जावन आसा आमचें आपोवणें. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, काळोखाच्या सक्त्याक अंधकाराच्या सक्त्याक ओळख जावन त्या प्रभावाक लागून आमी जायते फावटी आमी जुदासा बरें केलां जावं पुरो. आमच्या देवाक आमी विकृत केलां जावं पुरो. आमच्या सोम्याची त्या पेद्रो बरें वळखूच नासलेल्या बरें आमी जियेल्या जावं पुरो. पेद्रोन म्हळें म्हाका वळखूच ना, म्हाका तो कोण म्हणूनच हांव नेना. त्या प्रमाणे आमी जायते फावटी आमचें क्रिस्ती जिवीत जियेल्या जावं पुरो. जेजूची वळख नासलेल्या बरी. आनी ह्या मुखांतर जेजूची वळख दिवंक जायना, जेजूचो उजवाड प्रसार करूंक जायना. मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, हे घडीभर त्या काळोखाक त्या अंधकाराक प्रभाव जाल्ली ती घडितां, प्रभावाक वळख जाल्ली ती घडितां आमी उगडासा खाडया. आमी नाका त्या जुदासा बरें करचें, बदला त्या पेद्रो बरें आमच्या पाताक आमचें सूख आमी वळखून घेवया. पेद्रो बरें आमच्या सुखी खातीर पातकां खातीर गळगळ्या आमी रडया. आनी परत कशें पेद्रो तो नवो व्यक्ती जालो गे, क्रिस्ता परगट करचो व्यक्ती जालो गे, क्रिस्ता खातीर मरण सयत मरूंक तो तयार जालो गे. आनी ह्या प्रमाणे ताच्या जिविता मुखांतर क्रिस्ताक तो साक्षी जावन जियेलो गे. तशेंच आमी तसले व्यक्ती जावन जियोंक फुडें सरया. आनी ह्या मुखांतर आमचें जिवीत सुफळ जातलें, आमचें आपोवणें आमी जियेल्ल्या बरें जातलें. आमच्या जिवितांतावन सोम्या देवाक महिमा मेळटा आसतना देवच ताची महिमा आमचे थंय परगट करतलो आनी ताचे महिमेंत तो आमकां वांटो दितलो.
आमचें सालतें जिवीत असल्या ह्या भावार्थान असल्या चिंतपान जियोंक आमी फुडें सरया. ह्या पासो तूं गरज असो कृपेचो दैवीक आदार आमकां व्हड मापान समेस्तां फावो कर म्हणून आमी एका काळजान आनी एका मनान मागया. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, देव आमचो मोग करता, ताचे जतनेन आमचें जिवीत तो सांबाळटा. ह्याच विश्वासान आमची प्रार्थना, आमची मागणी ताचे समोर दवरया. सर्गींच्या बाप्पा, पवित्र सभा चलोवन वचच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक, गवळी बापांक, याजकांक, धर्मिकांक राग आनी सांबाळ. तांच्या वावरांत तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. बाप्पा, आमचे मागणे आयक. आमच्या सर्व सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभाऱ्यांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक सर्व भ्रष्टाचार आनी अन्याय सांडून दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हूण मागता. बाप्पा, आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जाणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बुलोवन तांची जिणी होगडय नाशे सबार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर. सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता. बाप्पा, आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळ सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी ते सावा तांची कंत बेजाराय आनी काळजाचे अस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुणशेताक आयल्यात. तांची आशा अपेक्षा सुफोळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. बाप्पा, आमचे मागणे आयक. शारिरीक आनी मोतीच्या पिडेन कश्टांच्या सर्व पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर्व पिडे शिडेंतली तांकां निवार म्हूण मागता. बाप्पा, आमचे मागणे आयक. ह्या पुणशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शेंबोरांनी तांकां पाटी दी. फुडें जावंक आसची सर्व बरी कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता. बाप्पा, आमचे मागणे आयक. आमच्या कसके गरजां पासत एक घडीभर मौनपणे आमी मागया. जायत्या जाणांनी आमचे लागीं मागोवंक सांगलेलें आसा. तांच्या पासत प्रार्थना करया. तांच्या गरजांनी देव पावोवन दी. सर्गेंच्या मोगाळ बापा, तुज्या बापाय सारक्या मोगाचेर आनी जतनाचेर आनी ती जतन आनी तो मोग आमकां सदांच तुज्या तान फावो जाता. म्हळ्यार भावार्थान तुजो आधार मागून, तुजी मजत मागून दवरलेली मागणी तूं दयेन आयकून घे आनी आमचें जिवीत तूंच चलोवन सांबाळून व्हर म्हूण आमी मागता. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. देव कितें सोमिया तुका हे भेटोवणे वेळार ना कितेंच मोजे म्हणलें म्हाकाच भेटयता तुका म्हाकाच भेटयता तुका उंडो जिविताचो दिवन म्हाका पोसता वायन तुदा कांचो सासणी पिवून करता कश्टा वावराचो तुवें म्हजेर वतला तुकाच भेटोवन दिवच्या म्हाका तुवें रचला म्हाकाच तुवें रचला.
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घे. दयाळ बापा, तुझ्या कुटुंबाच्या बलिदानांचेर तुजी काकुळतीची दिश्ट घाल. कश्ट सोसून आमचे खातीर मेल्ल्या जेजू कडेन गुटा रुपान आमी आतां एकवटतां. हो एकवट दिसान दीस वाडोवन आमच्या पुनर्जीवनपणाच्या दिसा संपूर्ण जावं म्हण मागतां. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. यश आमी करू फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. ताच्या जिवीत दितेल्या मरणाचे आनी वैभवी पुनर्जीवनपणाचे भोव पवित्र दीस लागीं पावले. सैतानाच्या गर्वाचेर ताणें जैत वेलें आनी आमचें तारण ताणें केलें. ही वर्ती गणितां सोडवण्यांची आमी भक्तीन संभ्रमता ह्या दिसांनी. देखून जेजू वरवीं देवदूतांचो दळबार संतोषान भरून तुजे मुखार निरंतरी वाकणतात सरगार. तांचे वाकणेक आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सर्गे तुका जय. ओ सर्गे तुका जय. ओ सर्गे तुका जय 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 जय. ओ सर्गे तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. ओ सर्गे तुका जय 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 जय. ओ सर्गे तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे वसत समर्पूंची. तेच परें जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारो उतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो गुट परगटुया. तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पोणावरवी तुवे आमकां सोडयलाय सोमिया. संसाराच्या चढवणदारा आमची चढवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्याची काल सुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक्या पृथ्वीचेर विस्तरलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, जेराल्डो आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सोदवन मेल्ल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखमळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मुरये देवाचे माये संगती सांजू जे तिसो निस्कळपती भाग्यवन धर्मदुता आनी सर्वई काळी तुका मानवतले त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूत पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेधार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बाप्पा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरगार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सोव्यां आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूळत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूळत कर.
देवाचे शिळये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी आमकां शांती दी पळया ही देवाची शिळी संसाराचे पाप काडटा ती शिळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती नीज जावन सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली राते उंडो घेतलोय तुवें तुज्या हाती वायनाची कास निवून शिसा अर्पिलोय तुवें तुका मनशाक उडा सोम्या आमी आयल्या तुज्या जेवणा मास्रग तुजे भक्तीन सेवच्या आमकांच मोडू पेल्या देवच्या तुका सासना जियेवच्या सोम्या आमी आयल्या तुज्या जेवणा मास्रग तुजे भक्तीन सेवच्या आमकांच मोडू पेल्या देवच्या तुका सासना जियेवच्या धुले तुवें पायशिसाचे केले दिन पोणी ते काम साकराचे लिसावन दिले ल्हानपणाचे तुज्या कामी पाय आमच्या पेल्याचे सोम्या आमी आयल्या तुज्या जेवणा मास्रग तुजे भक्तीन सेवच्या आमकांच मोडू पेल्या देवच्या तुका सासना जियेवच्या सोम्या आमी आयल्या तुज्या जेवणा मास्रग तुजे भक्तीन सेवच्या आमकांच मोडू पेल्या देवच्या तुका सासना जियेवच्या प्रार्थोया कणवळ्या बापा आमच्या आत्मेक उदर पोशणाक तूं आमकां जेजूचें मांस आनी रगत दिताय हें सोडवणेचें देणें घेवन
आमी आतां दादोशी जाल्या ताचे वरवीं सरकार तुज्या सस्नेक जिवितांत आमकां वांटो दी म्हूण मागता आमच्या सुम्याचे सुक्रिस्ता वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुणशताक आयिल्ल्या सांत आंतोनीच्या सरभक्तिकांक तुमकां मोगाचो स्वागत 12 वर्सांची चरित्रा सोडून 400 वर्सांची चरित्रा आसचें पुणशत आमकां समेस्तांक मोगाचें कित्याक ह्या पुणशतांत सांत आंतोनीचे विनवण्याचो आदार आमकां मेळटा आनीकी मेळटा म्हणलो विश्वास आमचो जो विश्वास दवरन हांगासर तुमी आसात ज्या विश्वासान आज तुमी ह्या पोंतळार मागलां आनी मागतात ती तुमची सर मागणी सांत आंतोन निरंतरी देवा समोर दवरून दी आनी कशें ताणें 400 वर्सां तावन भक्तिकांच्या जिवितांत असर्यां केल्यांत वडकृत्यां केल्यांत तीच असर्यां तुमच्याय जिवितांत तो करून दी म्हणून हांव मागतां आनी म्हज्या दिसपट्ट्या मागण्याच्या जिवितांत तुमच्या पसत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां हांव बसयतां ह्या पुणशतांत तुमकां कळीत आसल्या प्रमाणे हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां सांत नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन 11 वरार मीस उपरांत नोवेन आनी उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा ह्या मिसांत तुमी वांटो घेवयेत कोणाक हप्त्या मदें ह्या मंगळारांचे येवन पुणशतांत मागणी भेटोवंक आसादी जाता तांकां आयताराच्या मिसाक आजार जावंक मागोवंक अवकाश सदांच उक्तो आसा ह्या पुणशतांत हेर सवाय मेळटा भुरग्यांक तशेंच व्हडांक वांजेल रजार आत्मीक समालोचन कुमसारां हप्त्या मदें ही सेवा गरज आसलेल्यान सुरवेस कळोवन येवच्याक विनंती आसा रजेचे दीस हे हप्त्या मदें कुटुंबा समेत पंगड जावन ह्या पुंतळाक येतल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार पयल्यान आमकां कळयल्यार जोगते मांडावळ आमी घालता ह्या पुणशतांत धर्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा पवित्र उदक तेल दुंप कोंता बिंदिण्यो सांत आंतोनीच्यो ल्हान माज्यो जेजूची सुवार्थ बूक बायबल डायरी कॅलेंडरां आनी हेर जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात खंयच्याय धर्मीक वस्तूंची आशिर्वादीत केल्ल्या वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार तुमी मिसा उपरांत स्टॉलाक भेट दिवयेत कोणायक मिसां दिवंक आसा जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता हांव नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300 आनी तशेंच नोवेनांच्या दिसा मुर्दो मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500 हर एका मंगळारा भक्तिका दिवच्या जेवणाक प्रायोजक रावोवंक अवकाश आसा रुपये 8000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रायोजक रावयेत तांके प्रमाणे सड्या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतीं आधार दिवयेत ह्या पुणशतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हाती घेवंक आसात जायत्या मापान ह्या पुणशताची अभिवृद्धी जावंक आसा हे दिशेन जायती योजना हाती धरूंक आसात आनी आमी हातीन धरिल्लें पयलें योजन आसा निर्गतिकाच्या आश्रयाचें योजन ताचें योजन हंता हंतांनी पंथा पावोवचें तुमी पळयतात हें संपूर्ण रितीन पंथा पावोवंक आमकां तुमच्या कुमकेची ह्या तुमच्या दानांची गरज आसा कोणायकी ह्या वर्त्या काकुळतीच्या कामांक कुमोक दिवंक मन आसा जाल्यार तुमचें कुशेचें दान तें ल्हान या व्हड जावं तें आमी मोगान स्विकार करता हे दिशेन विवर दिवची मानवी पत्रांय स्टॉलांत तशेंच दफ्तरांत मेळटात ती तुमी घेवन विवर जोडयेत आनी हेरांत तावनी दान मेळ्ळा अशें तुमी तुमचें प्रयत्न करयेत आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्यांचो हांव उपकार दवरतां वासाप बावतेची प्रार्थना वाचलेल्यांचो आनी सांगता हर एका मंगळारा आमकां संगीत दिवच्या लॉयड रिबेरो गंगोळ्ळी हासो किर्तना गांवक कंतारा गांवक आमकां कुमो करच्या रिना मेंडोन्स तल्लूर इसो आनी सांगता गायन गांवक हांगासर कुमो करच्या रोसी आनी फिलोमिना टिचर हांचो उपकार दवरतां तांकां देव बरें करूं आनी सांगता जवान वाडोवंक आनी हेर रितीची मांडावळ घालोवंक
दान एकठांय करूंक अशें ल्हान व्हड सेवा तुमी दिवन आसात. ह्या पुंतळांतय तुमचो अभिमान तुमचो मोग तुमी दाखोवन आसात. तुमकां देव बरें करूं. तुमची सेवा वर्त्या मापान देव स्विकार करून दी. तुमच्या पसत ताच्या पुंतळार सेवा दिवच्या पसत सांत आंतून विनंती करून दी आनी तुमचें जिवीत बेसावांनी भरलेलें जावं दी म्हणून हांव मागतां. पदविलेट तुमकां देव बरें करूं. आयच्या दिसाचें बलिदानांत भेटोवणी तुमी केल्या आनी आमच्या पसत तुमी मागलां. तुमचें मिसांव यशस्वीचें जावं. तुमच्या मिसावांचेर तुमी करच्या कामांचेर देव ताचें भरपूर आशिर्वादां वतूं म्हणून हांव मागतां. आमी उबी रावया. नव्यानाची सुरवात करया. सुरवेलें गीत आमी गावया. तुका जपा अबले मरण सुखान वरा देव सारता नावान पडता कोडा पिडेस बरे जाता दर्या सांकळी तो फॉर्मायता आंदल्यांक पांगल्यांक बेऱ्यांक पावता कितें सांडल्या दाखोवन दिता ल्हाना व्हडा बुजोन धाडटा. पान नंबर 16 नव्यानाचें मागणें सांगाता भक्तीपणी आमी म्हणया. हे वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर सूख अनवरां देंवसार आनी सर तरांचे वासाची पिडा पयस सरता म्हणून उगडास कर. तुज्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये तण जातात. बंदिवानाचे सांकळे तुटोवन पडतात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केप्पे आयकतात. मने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रास पयस जातात आनी आमच्या सर गरजां तो पावताय. सर पातयणी तुजें दवन तुजी कुमक आमी मागता. इतल्या व्हड्या आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांत आंतोनीक मागणें. हे केरेकट्ट्याच्या असर्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुजी मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक तो पावताय. तांचे मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीरचो लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असर्यांचे देणे विशेष. ह्या असर्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्यांच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. आमच्या गरजां खातीर आमी मागया. ताच्या फुडें सांत आंतोनीचे मजतेन आमकां मेळिल्ल्या उपकारांचो उगडास काडया आनी ताका अर्गां दिवया. PUCंत बऱ्या अंका समें पास जाल्ल्या खातीर भुरग्यांच्या परिक्षा बऱ्यान जावंक आदार दिल्ल्या खातीर काम मेळ्ळ्या खातीर भुरग्याच्या देण्यां खातीर सर्जरी यशस्वी जाल्ले खातीर गर्भांचें काम हाती धरून कुमक केल्ल्या खातीर ह्या आनी असल्या जायत्या गरजांनी आमकां मेळिल्ल्या आदारा खातीर देवाक अर्गां दिवया. ताचे विनवणे खातीर सांत आंतोनियोचो उपकार आमी बावडया. सांत आंतोनीन आमच्या पसत सदांच विनंती करच्याक आनी देवातान व्हड आदार आमकां दिवच्याक ताजे समोर आमची प्रार्थना आमी दवरया. कुटुंबांत मागणें शांत समाधान सदांच आसचे खातीर कोर्टांतली केस इत्यार्थ जावन सक्तांक एकच सारको जागो मेळचे खातीर गाय दूख उणी जावचे खातीर बरो फुडार मेळोवंक कुटुंबांतल्या सरसन्यांक बरी भलायकी मेळोवंक पांय दूख गूण जावंक भुरग्याची वाडावळ बऱ्यान जावन
उस्वासाचे समस्या बसोंक आनी बरी न्हीद पडोवंक भुरग्यांक शिकोवंक बरी मत आनी जाणवाय मेळोवंक जाग्या संबंदीत सर कामां पयशांची कितेंच अडचणी नासतना जावंक आमाल पियेवण्यांत तावन सुटका मेळोवंक बरी चिनी जिवंक बरी सेरीक मेळोवंक री एग्जामांत बरें बरोवन पास जावंक काजार जावंक मतींत मतीक उजवाड मेळोवंक कोंकले गूण जावंक आनी शुगर नॉर्मल येवंक राग आनी बेम पयस वचोवंक घरचें रीण फारीक जावंक जागो बऱ्या मालाक विकून वचोवंक भुरग्याचे देणे मेळोवंक भायर वचोंक बेगीनच विजा मेळोवंक बेगीनच कामां मेळोवंक भांगार सोडून हाडूंक वाट दिसोवंक भायर पडिल्लें भांगार मेळोवंक बऱ्या रितीन काम करूंक साध्य जावंक रिगांत आनीक 7-8 वर्सां काम करचो अवकाश मेळोवंक हे दिशेन कोणान तावनी कसलेच समस्या कसल्योच अडचण्यो येना जावंक कोलेस्ट्रॉल आनी उस्वासाचे समस्या येना जावंक पयशे पाटी मेळोवंक गर्भांचे आनी हेर सर योजना पोंदा पावोवंक गर्भांत आसलेल्या भुरग्याक थंय भलायकेचे समस्या आसात कितेंय दोळ्यां लागीं ब्लड क्लॉट जाल्ले बरी आसा ताचो रिपोर्ट नॉर्मल येवंक नर्सींग परिक्षेंत पास जावन युरोप देशाक वचोवंक पतिनेन गोवा लागीं पाटी येवंक एलर्जी गूण जावंक 2.5 वर्सांच्या भुरग्याचें डायबिटीस गूण जावंक शॉपांत बरें बिझनस येवंक सांबाळ सोडोवंक सिगरेटी तावन पयस रावंक सक्टां लागीं मोगान रावंक पायल्स आनी शुगर बरें जावंक घराक आनी जाग्याक वचोंक वाट मेळोवंक स्वंत बिझनस करूंक साध्य जावंक परगांवांत आसलेल्यांक रक्षण आनी कामांत भद्रती मेळोवंक दिसपडतो ग्रास फावो जावंक कुटुंबांतल्या सर्वांक पिडेशिडेंतल्या कश्टांवरांतलें आनी अवघडांतलें रक्षण मेळोवंक फुडारा दिशेन सारको निर्धार काडून घेवंक साध्य जावंक गांठी दूख गूण जावंक फ्लॅटाचें रेजिस्ट्रेशन जावंक आनी लोन मेळोवंक उस्मोड गूण जावंक जाग्याचो वांटो मेळोवंक सारकें करून उलोवंक मानसीक पिडा गूण जावंक नेट आनी KCT परीक्षा बऱ्यान बरोवंक आनी क्लियर जावंक गॅस्ट्रीक गूण जावंक बायल डक्ट कॅन्सर गूण जावंक लम्स नपयस जावंक ब्रेन हॅमरेज गूण जावंक हातान धरिल्लें येवजन पोंदा पावोवंक बरी भलायकी बरें काम मेळोवंक परीक्षेंत बरे अंक जोडोवंक ह्या गरजां सगळें आमच्यो गरजो आमी मेळोवया कोणें आमचे लागीं मागोवंक सांगलां तांच्या पासत मागया आमच्या वावराचेर बेसांव पडच्याक मागया भुरग्यांच्या फुडाराचेर बेसांव पडच्याक मागया आमच्या कुटुंबांत बरेंपण जें कितें आमी आशेतांव तें येवच्या पासत आमी मागया एकामेका खातीर आमी मागया ह्या पुंतळाक हजारो भक्तीक येतात तांचे मागणी दवरतात त्या सावन बरोवन घालतात तें सगळें सांतान तोंड स्विकार करून दी देवा समोर दवरून दी निरंतरी विनंती करून दी आनी देवाचें व्हड कृत्यान तांच्या जिवितान जायशें तो साध्य करून दी म्हणून आमी मागया आमचे मागणें फुडें व्हरया ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळदार देव ती मागणी स्विकारसूं दी सर्व कश्टांतले विघ्नांतल्या अनवरांतलें पिडेशिडेंतलें आनी वायटांतलें आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावन दी आमेन सांत आंतोनिया पासत विनंती कर प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्र आनी अजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखी वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर पिडे संगतीर मागया आनी रेलिकेचो आशिर्वाद आमी घेवया
कितेंय पिडा आसा जाल्यार ती गूण जावच्या पासत आमी मागया. ऑटिझम तसली पिडाच्या भुरग्यां पासत मागया. त्या भुरग्यां पासत तांकां भलायकेंत देवान सदां सांबाळच्या पासत मागया. आमच्या कुटुंबांत कोण पिडेस्त आसान, आस्पत्रेंत कोण पिडेस्त आसान, कोणाची सर्जरी जावंक आसा आनी कोण चिकित्सा घेवन आसान, तांच्या भलायके पासत आनी मागोवंक सांगलेलें आसा, तांच्या हर एकल्या पासत आमी मागया. जेजूची बायसन गूण करूंक लागली सकत ती त्याच जेजूतान आमच्या मदें आजाराच्या सोम्यांतावन भायर वचून दी आनी पिडेस्तांक आमकां सोमेस्तांक गूण करून दी, आमकां भलायकेन दवरून दी. सोम्यांचे नावी आमचो आधार, ताणे रचला सर्ग आनी संवसार. सोम्यां दयनायक आमचे मागणे आनी म्हजी भोग तुजे मुखार पावोवन दी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. प्रार्थुया. सर पदवेदार आनी सासान देवा, तुजी गूण करचे सकत पिडेस कुडीने वतून कोस्तोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय. ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल. सर बांदपासांतले तांकां सोडय. मोतीचे आनी कुडीचे सर दूख तांचे ताण पयस कर. तुज्या गणित काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यान तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय. ह्या पुणशतान तुज्या दैवीक साहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे मळी दादोसकाय तांची जावं दी. अशें शांती जोडुलीन ते तुजे साकरां जेजू क्रिस्ताच्या शिकवण्यांनी देखे प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियेवचें आनी तुका महिमा दिवचे भाग तांकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. रेलेकेचो आशिर्वाद घेवंक आमचे तकले आमी बगोवया. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोबे राव आनी तुमचें संरक्षण करूं. आमेन. तुमच्या भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळलो. आमेन. तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट व्हरून, तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखूं, तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद दे. आमेन. आनी सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी सदां काल रावूं. आमेन. आमी संपेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. प्रार्थुया. सर्गेंच्या मोगाळ बापा, आमचे तें तुजें रसने तें तुजें उदारपण तूं दाखयताय. ह्या पासत मनशांचो वावर तूं सफळ करताय आनी आमच्या दैहीक सक्ते खातीर, आमी दैहीक रितीन भलायकेंत आसचे खातीर पोशण भरीत खाण तूं आमकां फावो करताय. आयच्या दिसाय, ह्या नोवेनाच्या दिसा, ह्या पुणतळार सबार भक्तिकांच्या उदारपणाचो फळ जावन हें जेवण आमकां तुवें दिलाय. तुज्या वर्त्या देण्या खातीर तुका अर्गां दिता आसतना हें जेवण दिल्ल्यांचेर आनी जेवण सेवतेल्या आमा सुमेसांचेर तुजी आशिर्वादां घाल. ह्या जेवणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी हें जेवण सदांच आमकां तुजें तें एकवटचें, एकामेका तें एकवटचें. तुज्या मोगाचेर विश्वास दवरून आमचें जिवीत सारूंक आमकां कुमोग करचें आनी सडकन आमकां सक्तेन भलायकेन दवरचें जेवण जावन तूं तें बदली आनी तुज्या मोगाचो व्हरतो अनुभव आमकां निरंतर हितून फावो कर. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. आमेन. नमन तुका पवित्र खुर्सा, नमन आमच्या मोगा गुर्ता. नमन खुर्सा जैते वंता, नमन खुर्सा आमच्या सोम्याच्या. खुर्सा मरणा पर्यंत जेजू खालतो जालो, जेजू मेलो जीवन जालो, नव्यान येतलो. खुर्साक मानान ताव निवरण मान फावो केलो, कष्टा मोडान सर मनशांक बरवसो दिलो. नमन तुका पवित्र खुर्सा,
नमान आमच्या मोगाक उरता नमान खुर्सा जायते वंता नमान खुर्सा आमच्या सोन्याच्या मोगाळ पुत्रा सोवे अवकार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजे आशीर्वाद भगवान कृष्णाचे कृपे नेवर आमकां आमच्या देवाक आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.